बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मुगाळ भाव भयणीनो, देवाक आमी दिनवासता कित्याक जेजून ही उतरां म्हणलीं, येवन तेस दोचेते वचात सगळे संवसाराक शिकयात. बापाची पुत्राची आनी पवित्र आत्म्यांची नांवी ताका पवित्र स्नान दियात. आनी हांवें सगळें शिकयलां आनी सांगलां तें दीस लोकांक शिकयात. आनी हे तरेन ताणें शिसांक विंचले, आपणा बरोबर आकारले आनी आपणाचें जिवीत मनशा कुळाक दिवंक ताका धाडलें. हे मिसांव ही कार्या हे देवाचें देणें जायत्यांक ताणें दिलें, जायत्यांक ताणें आपयलें. न्हय कित्याक ते विद्येन बोललेले देखून वो ग्रेस्तायेन देखून, पूण सगळें कुशीन काडून देवान ताका विंचले. तरेतरेचे गांवचे काळे गोरे सगल्यांक ताणें धाडले. आनी आयज सगळ्या संवसाराक जेजूचो मोग पावला. आनी हो जेजूचो मोग सगळ्यांची गाय पिकयता, दुखेस्तांक बुजयता, गुरिस्तांक कालतेकायेच्या रस्त्यार दवरता आनी जिवीत आमचे संवसारांतले पवित्रायेन भरून सासणाच्या जिविताक आमकां पावयता. तर आयज आमी सगळीं देवाक आर्गां दिवया. हे देणें आमकां किरकोळ पातकी ताच्या भुरग्यांक फावो जालें आनी आमी तुमचे बरोबर हे गांवचे सेवा करतले यादनीक देवाक दिनवासतात आनी देवा लागीं मागतात बोगसणें. देवाक आर्गां दिता सर्वय उपकारां पासत आमचे उदेशी देवाचे राज मुखार वचूंक ताणें सुकोत भलायकी आनी कृपा फावो केली. आनी आमी मागता हो गांव चिंचोणचो अशें म्हणिल्लें आसा. पाद्रीच्या बातां कोडो ह्या गांवांत जायतीं आपुणी आसली. जायती यादनीक भाव आख्ख्या संवसाराक शिंपडले तांणी देवाचें राज पुरगुटलां. काल तेका आमी मागता ह्या चिंचोणच्या गांवांत, ह्या पवित्र गांवांत जायतीं आपुणी पाद्रीपणांक मोठवाशपणांक जायत्यो आमच्यो माद्री पाद्री जावंक आनी देवाचें राज सगळे संवसाराक विस्तारूंक हें देणें आयज आमी मागता. आनी ताणें विंचून काडिल्ल्यांक तेच जेजूच्या पवित्रायेन राखूंक सांबाळूंक ही मिसाची भेट बापाक कुरपीत आसतना आमकांय सगल्यांक देवाचे एकामेकाचे बोगसणें आमी घेवया. हांव पत्की सोर पविदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगूसरांच्या कुंवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोद करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पविदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सगल्यांक सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन.
मोहिमा देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताची इश्टान संवसारी सर्वेस्परा देवा सुर्गीच्या राया सोर्पविदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवसता तुज्या तुळवा पासत आमी तुका वाखाणटा सुमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकलेच पुता सुमिया देवा देवाची शिळी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूत कोर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. सोर्पविदारांनी सासणांच्या देवा बापा म्हणून तुका उलो मारूंक आमी धीर घेता तुजो पवित्र आत्मो आमकां दिवन तुवें आमकां तुजी भुरगीं केलें ह्याच मोगाच्या आत्म्यान आमची काळजां ओदीक ओदीक बोर आनी अशें तुवें बासल्लें दायज आमी जोडूशें कोर हें आमी मागता तुज्या पुता आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राज करता देवा सासणांच्या सासणांक. आमेन. राजाच्या पुस्तकावेलें वाचप. एलिजा होरब्याक सर्वेस्पराच्या दोंगरार पावलो तेन्ना एका दोलींत गेलो आनी सगळी रात ताणें थंय सारली. अवचीत सर्वेस्पराचें उतर ताका आयकूंक आयलें. भायर सर आनी सर्वेस्परा मुखार दोंगरार उबो राव. तेन्ना सर्वेस्पोर त्या वाटेंतल्यान गेलो. तेन्ना इतलो खोड आनी खोर वारो मारलो आनी त्या वाऱ्यान सर्वेस्परा मुखार दोंगर फुटलो आनी कोडपाची चुरो जालो. पूण सर्वेस्पोर त्या वाऱ्यांत नासलो. वाऱ्या उपरांत दोर कांप जाली पूण सर्वेस्पोर दोर कांपीतलो नासलो. दोर कांपीत उपरांत उजो आयलो पूण सर्वेस्पोर उज्यांतूय नासलो. आनी उज्या उपरांत एक मौन शितळ वाऱ्याचो आवाज आयलो. पूण आयकतोच एलिजान आपलो रूप न्हेसपाचें आवडतोन तोंड धांपलें आनी भायर सरून तो दोलेच्या दारार उबो रावलो. देवाचें उतोरें. देवाचे वडोपकार. हे देवाच्या उतराक जबाब दिया. तुजे काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमकां सोडवण कर. सगळीं म्हणुया तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकात. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वस्तली. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेंत घेतात. विस्वाशीपण गुमतेल्या उपजणांतली आनी स्वर्गार थावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्परान आपणाकूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूक जातली आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाळ. नीत चलूंक इतलो ताचेर मुखार ताच्या पावलांनी पावलां घालून इतली शांती. जबाब. तुजी काकूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. वाग्योन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोबें हांव सोत उलयतां, फोट सांगिना. पवित्र आत्म्या सोबें हें खरें म्हूण
म्हजें अंतस्कोन म्हाका कात्री दिता. म्हाका एक व्हड कोंत आसा आनी म्हज्या काळजाक तांबो नासलोली दूख. तर जी मासा रोगता पोरमोणे म्हजेशी घडटा त्या म्हज्या भावा भयणांक उपकारतलें जाल्यार हांवूनच शिरापलोलो आनी क्रिस्ता कडसून बारायलोलो जावंक तयार आसूं. ती इस्रायल पोजेची. तांकां देवान आपलीं भुरगीं करून घेतल्यांत. तांकां आपले मोहिमेमोंत वांटो दिला. ताचे लागीं करार केलात. समोत आनी सेवा दोन ताचे पासत तारायल्यात आनी तांकां बासावण्यो केल्यात. महापुर्वजांची सोसोत ती आनी ताचे ताईन रोगता मासा पोरमोणे क्रिस्त उत्पोन जाला. तो सगळ्यां परस व्हडतो आनी सासणाच्या सासणांक वाकांनी फावो आसलोलो देव. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगळीं उबी रावुया. उद्गार गावुया. C42 पयलो श्लोक. C42. Tu serves Barak, tu serves Barak, tu. Tu serves Barak, tu serves Barak, tu. Uttar माझ्या देवाचे, काळजाक गुंतून दवरता. अर्पण म्हज्या जिवाचे, म्हाका भक्तीन बांदता. Tu serves Barak, tu serves Barak, tu. Tu serves Barak, tu serves Barak, tu. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोक जेवून दादोशी जाल्या उपरांत आपूण लोकांक घरांत धाडटा म्हणसर जेजू शिसांक ओड्यार चडूंक आनी आपणा आदीं पेले तोडी वचूंक लायले. लोकांक धाडले उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 साल जातोच पर्यंत आपूण एकलोच थंय आसलो. पूण ओडे भायर दर्यांत पावून लारांनी बुडवताले, कित्याक पत्ने वारें मारताले. रातच्या 4थ्या पारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सुरशी आयलो आनी ताका दर्याचेर चलून येता तो पळोवन भूत म्हूण समजून ते भियेले आनी भिवून ताणें बोब मारली. पूण रोखडेंच जेजून तांचे कडेन उलोवन म्हणलें, धीर दवरात, हांव तो, भिवूं नाकात. पेद्रून प्रतिपाड करून म्हणलें, सायबा, तूं जाल्यार म्हाका उदकाचेर चलून तुजे सरशीं येवसो कर. जेजू म्हणलें, यो. तेन्ना पेद्रू ओड्यावेलो दिवन जेजू सरशीं येवंक उदकाचेर चलूंक लागलो. पूण वादळ पळोवन भियेलो, बुडूंक लागलो. बोब मारून ताणें म्हणलें, सायबा, म्हाका वाटाय. रोखडोच जेजून आत पावून ताका गोट धरलो आनी म्हणलें, ओलक्या विस्वासाचो मनशा, कित्याक म्हूण दुबावलोय? आनी ते ओड्यार चडटात म्हणसर वारें थांबलें. ओड्यांत आसले तांणी ताजे मुखार सरपटून म्हणलें, कुरेपुणी देवाचो पूत तूं. जेजू क्रिस्ताचे शिवर्तमान हे. वाकांनी तुका क्रिस्ता. म्हज्या अपुर्बायेच्या भाव भयणीनो, आयच्या याज्ञिकपणाच्या दिसा कसलो निरोप दिवचो हेंच हांव चिंतालों.
आनी ह्या जाग्यार आयज उबो रावन ही मिसाची भेट समोर म्हणटा आसतना म्हाका दिसलें म्हजें जिवीत जें देवाच्या हातांतलें संवसाराक फावो जालें त्या जिविताची इलो नियाळ कुदचो आनी ह्या म्हज्या सुपुल्ल्या कालत्या नियाळा उदेशी जाय ती मोना काळजां चिंतना येवची आनी पाद्रीपणाक मोटवाशपणाक ताणें वेंग मारची कित्याक जेजू सगल्यांक आपयता तरेची विद्या तो दिता सगल्यांक वेंगुयता आनी आयज जे पाद्री भाव हांगासर आसात तांकां हीच भाशेन देवाचें आपोवणें पावलें जायत पवडी एकलेच ते मालगोडे पूत जायत पवडी एकलेच ते जायते आवय बापूय रावताले पूण पुदे आसतना देवाच्या मोगाक पयली वेंग दिली न्हूच पाद्री भाव न्हूच मोटवाशी भयण्यो आनी भाशेन जेजून म्हणलें संवसार सोरोपर्यंत हांव तुमचे बाराबर आसां आनी खरेंच म्हळ्यार भाव भयणीनो म्हजो शापाय म्हजी माय ह्याच गांवांत रावताली दुर्लॉयर फुर्तादाच्या घरा आनी म्हजो शापाय वयर कोराची ऑर्गां वाजयतालो आनी म्हजी माय हे इस्कॉलांत शिकल्या प्रिमीक राव सेगूंद राव केला आनी मातशें हांव नको तिच्या मागण्यान तिकाय याज्ञिकांचो इगोजेचो देवाचो खूब मोग आसलो आनी असले मोगान हे म्हजे तिगूय पाद्री भाव आसात तांच्या जिवितांत होच अनुभव घडला आसतलो हाची सीद जाता खरेंच मोगाळ भाव भयणीनो सिनारींत हांव भितर सरलो सालिगांव सिनारींत बरोबर खूब भुरगे आसले आनी चिंचोणचे उदीक सजोडचे कांय म्हजे इश्ट मित्र आसले एक भास कोत्ताले आनी 2 फेरीबोट्यो घेताले एक कोट्टाडेची आनी दुसरी बेतीची फेरीबोट रावताली आनी बेती पावतच कांय जाण रडटाले कांय हांसताले तर म्हणटाले आतां प्रिज हांव सुरू जालें आमचें म्हणल्या भाशेन सिनेमांनी भितर सरले 3 म्हयने थंयसर उत्ताले याद जाताली मांयची पायची भावां भयणांची आनी नाल्ल्या जिविताची हे भाशेन सालिगांव सिनारींत पुर्तुगेज आसले तेन्ना आमी थंयसर जाल्या भाशेन स्वागत केलें आनी आमचो बिशप राहुल गोंसाल्वीस आतांचो रिटायर जाल्लो म्हजो रेक्टर आसलो आनी सगळे मोगान उर्बेन कुशालकायेन तो आमकां वेंगुयतालो आमचे बरोबर फुटबॉल खेळटालो तो बातीन घालून आनी आमी मोडे कालसांव घालून आनी पुलीस खातीर तो 3-4 रावंड धांवडायतालो आमकां सगल्यांक आनी मागीर मॅच जातूच फुटबॉल सोंपतूच आपूण आर्म घेवन वॉल्सवेगन कार घेवन कासाक वेतालो आनी वेतोच तेर्साक तो आमचे बरोबर आसतालो आनी हे भाशेन भाव भयणीनो आमी वाडटाले न्हूच शिकपांतल्यान देवाच्या मोगांतल्यान पूण हो इन्वायरमेंट हो पर्यावरण मोगाचो थंयसर आसलो आनी आमी सगळे कडेन सगळे सुवातेर ह्यास जेजूची सेवा करपाक आमच्या मनान काळजान चोडटाली वाडटाली आनी मेरेन आमी 6 वर्सां सारलीं आनी त्या फाटल्यान रायतुचे सिनारींत आमी स्वागत केलो आनी थंयसर 7 वर्सां आमी सारलीं आनी आयज आमी सुमार 15 पाद्री बरोबर आमी पाद्री जाले ह्या तुमच्या वाठारांत फादर सेर्तोरे आसा फादर पाझे आसा हांगासर आसा आनी आल्कांत्र आसा हे 4 जाण आमचे बाराबूचे हे वाठारांत आमी आसा आनी एकामेकाक उलयता तेन्ना आमकां जाय याद जाता जाय आमी झगडल्या जाले पडे आमी कितें म्हणलें पूण मोग आमचो जुयतीवून जालो आनी त्या फाटल्यान 1973 वर्साक मोडगांवची इगोजेन 16 पाद्रींनी यान्नीकपणाची ओर्द घेतली आनी आमच्या
राहुल गोंसाल्वीस जाय आसले सगळे बराबर ओडेन जाल्ले. म्हजी पिराय जाय नासली, आल्वर मार्तिसाची पिराय जाय नासली. आमकां 7 म्हयने उणें जातालें, आमी ल्हान आसले. पूण बिशप रावलान रोमांतान कितें करून फटाफट करून आमकां 2 ऑर्डिनन्सां उणें केलीं. पयलीं आसले सुबदियाक नासले, मागीर आकोलितू तोंसुरा म्हूण एक हातुरताले. आमकां सगलीं आमी खुशाल जाले, कित्याक हे 2-3 अर्दी आमकां डिस्पेन्स चालू जाल्यो. आनी शेवटी 1973 वर्सा आबिलाचे 30 तारखेर आमी 16 पाद्रींनी याज्ञीकपणाची जाल्या भशेन अर्द घेतली आनी आमी 5 इन्स्टिट्यूटांत आमी एके भाशेन रिगले. थंयसर फादर लुस वेग कुतीन आसलो, एक जाणार पाद्री, फादर आल्मी दे सोज आसलो आनी हेर पाद्री येताले आनी आमकां तरेतरेनी आमकां शिकयताले, आमकां भावार्थान तिरायताले. आनी फुडले गांवांनी जेजूचें दर्शन, जेजूचो वाव, जेजू उतो पुरगटूंक आमची जाय ती तयारी करताले. आयज एकलोच बिशप राहुल गोंसाल्वीस आसा, ताका हांव दिनवासता, यारांकूय मागता देवाचें राज सुरगीचें, कित्याक तांचे उदेशी देवान आमचेर जाय आशिर्वाद घालो. आनी त्या फाटल्यान मोगाळ बाबळीनो ही 40 आनी 7 वर्सां म्हजी जिवितांतलीं कशीं गेलीं कितें सांगचें उतर ना. तरी आसतना पाड्ड्या रिगलो, पाड्ड्या 4 वर्सां काडलीं. म्हाका दिसता खरेंच खुशाल आसलो. सकाळच्या 4 वरांनी उठ्ठालो आयताराच्या दिसा आनी सकाळीं 5 वरांचेर आसोलदा मिसाची बॅट आमी कोत्ताले. कित्याक तो लोक जाय तो सोरो काडटालो, रेंदेर आसले, सकाळीं उठूंक जाय आसले. आनी खरेंच म्हाका आयज खुशालकाय भोगता, उगडास येता. हे भुरगे जाका बातीम दिल्लो सकाळच्या 5 वरांचेर, तेन्ना सकाळच्या वेळाचेर भुरग्यांक हाडटाले. आयज भाव भयणीनो, मोटोर जाय, हें जाय, तें जाय सोड, पूण हीं भुरगीं 5 वरांचेर हांव तांकां पवित्र स्नान दितालो. 4 वर्सां काडलीं थंयसर. आनी त्या फाटल्यान हांव रिगलो वेर्ना इगोजेंत. आनी म्हाका एक मोगाचो पादिगार मेळ्ळो, वास्को लुईस सोजा. जाल्यार म्हाका जाय तो नेट केलो. जिवितांत बरें करूंक जाय, कितें तरी करूंक जाय, इस्कॉल शीक. आनी तेन्ना आमी SSC बसलो, थियोलॉजी फिलॉसॉफी काडून, कित्याक आमचें शिक्षण फिरंगे भाशेन जाल्लें. आनी आमी सगळे जे पाद्री आसा तितले जाय ते एकठांय जाले आनी गार्डन एंजलांत वचून आमी SSC पास केली. आनी थंयसर इस्कॉलाचो वावर करपाक म्हाका जाय ती संदी फावो जाली. त्या फाटल्यान मोगाळ भाव भयणीनो, हांव कांसा तिवी बार्देस गेलो आनी त्या कोपेलां वचपाक हांव भियेलो खूब. कित्याक 2 म्हयने आदीं थंयसर एक व्हडली क्रीम जाल्ली, खूण जाल्लो फामाद किस्तू म्हूण थंयसर त्या गांवांत. आनी त्या गांवांत म्हज्या आदीं सिल्लेचो कोपेलांव आसलो फादर नेवील पेरेरा म्हूण. आयज तो अमेरिकेक आसा, दुसरे अर्दी भितर सरला. पूण हांव बरो फुटबॉल खेळटालो आनी जायते तरणाटे आसले आनी गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचो हांव एक वांगडी आसलो. आनी फुटबॉला दिशी खरेंच सगळ्यांचो जाल्यार इश्ट जालो आनी तरणाटे जायते खुशाल जाले. आनी हे तरेन 6 वर्सां हांवें थंयसर जाल्या भाशेन यान्निकी सेवा केली. आनी त्या फाटल्यान मोगाळ भाव भयणीनो, बिशोलच्या गांवांत जायते रायटींग जालें. हिंदू आनी आमचे क्रिस्तांव मदें जायत उजो जालो आनी इगोज तांणी लासली. आनी ह्या वेळार मोगाळ भाव भयणीनो, हांव धाकटो तरणाटो, म्हाका अनुभव ना. बिशप राहुल गोंसाल्वीस अकस्मात रातचो 9 वरांचेर आयलो आनी म्हाका सांगलें, जयंतन तूं बरो फुटबॉल खेळपी आनी म्हजी माय बिशोलची, मातशें तूं बिशोलचें वच. हांवें सांगलें, तो गांव जेजुइतांचो, हांव कसो वचूं? हांव तुजो डायसिजन पाद्री आसूं न्ही म्हणपा लागलो. तूं वच पयलो, मागीर हांव येता तुजे बराबर. आनी भाशेन हांव चिंतूकूच उरलो. पूण गेलो थंयसर 8 वर्सां उरलो. आनी भाशेन खरेंच हिंदू मदें मुसलमानां मदें इश्टांचो इश्ट जालो आनी
जेजूचो मोग म्हाका दिसता हांवें पुरगुटला. आनी ते फाटल्यान मोगाळ बाबळीनो हांव बिचोल साकून म्हजो प्रवेश जालो आमच्या नावेलच्या गांवांत. आनी म्हजें मन आनी म्हजें काळीज सदांच आसलें वचात शिकुयात, गो एंड टीच देम. दुसऱ्या वद्दान म्हाका फुटबॉलाचो चड मोग आसलो आनी बरो खेळटालो, जीफेचो मेंबर आसलो. आनी हे तरेन मोगाळ बाबळीनो जें आयज ही कालतिकायेन सांगता, उडविकायेन सांगना, पूण भीक मागून हें करून तें करून आयज जें कितें नावेली आसा शिक्षणा मळार हांवें कुदचें पडलें. जावं सायन्स आनी कॅटरिंग जें पयलेच खेपे म्हज्या मना काळजांतलें थंयसर देवान एके भाशेन दवरलें. आनी 7 वर्सां हांव थंयसर सारले उपरांत म्हाका वास्को गांवांत वेचचें पडलें. थंयसरूय देवाच्या मोगान 8 वर्सां आमी सारलीं. आनी आयज ह्या आमच्या सायबिणीच्या गांवांत, चिंचोणच्या गांवांत, जंय म्हजो शापाय वाजयतालो ऑर्गन, आनी आयज हांगासर ताचो नातू हांगासर आसा. म्हज्या काळजाक हांव दिनवासतां दुनिया देवाक आनी तांच्या नांवान आनी म्हज्या मांयच्या नांवान मागतां हो गांव सदांच खुशालबरीत आसूं. ह्या गांवांत जायतीं आपुणी आदीं आसलीं. चिंचोणे म्हणटाले पाद्रींचो बाताकोडो, हो बाताकोडो आजून उणें जावंक ना. जायते पाद्री शिंपडलेले आसात. भोव मोगाचे पाद्री भाव ते, जाणी हो देवाचो मोग पुरगुटला तरेनी. ह्याच गांवांत जायते आमची भाव भयण आसात, पाद्रींक आदार दितात, सेवा कोत्तात. इगोज मातयेची खुशाल बरीत भाव भयणां कशीं जियेतात, हातबोट घालतात. आनी तांकांय जाय ही पवित्र सभा एक भावार्थाची कुन्नी जावंक. तर म्हजे मोगाळ भाव भयणीनो, पाद्रीपण जावन आसा एक सेवेचें जिवीत. पाद्री जावन आसा मनशां मदलो देवान संवसाराक दिल्लो. जेजूच्या जिवितांत pertensivid bene facendo et sanando omnes. सगल्यांक ताणें बरें केलें, सगल्यांची सेवा केली, सगल्यांचे गाय पिकयले. पूण सगल्यांचे गाय पिकयता आसतना, सगळ्यांची सेवा करता आसतना जेजू कोश जालो संवसाराक, जेजू कुरीस जालो मनशा कुळाक. आनी कुश्टांतल्यान आनी कुर्सांतल्यान ताणें बापाची वेंग दिली, सुरवण दिली, मोग संवसाराक, संवसार सोरोपल्यान हो मोग दवरलो. हेच रस्त्या वेल्यान, हेच मार्गदर्शनांतल्यान आयज पवित्र सभा चलता. मुणयारी आपले पुरजे बरोबर तेच भावार्थान यात्रा चलतात. तर आयज आमी सगलीं हो दीस मनयता आसतना आमी सगलीं देवाक दिनवासता. आमी सगलीं पातकी मनशां तरी आसतना जेजू म्हणटा पेकातूम से फेचित म्हळ्या भाशेन ताका पातोक नासलें, पूण तो पातोक जालो. ही बिकेम ए सीन. आनी हे वतीन ताणें संवसाराक नवें जिवीत दिलें, सुरवण दिली. तर आमी सगलीं हेच रितींतल्यान यात्रा चलता आसतना आयज मागुया ह्या पवित्र गांवांत, चिंचोणच्या गांवांत देवान जायतीं आपुणी दिवच्याक. ह्या गांवांतल्यान जेजूचें उतर जायतें पुरगुटलां. हेच गांवचीं जायतीं भयणां आनी भाव जेजूचो मोग घेवन गेल्यात, आखे संवसाराक शिंपडले आसात. तर आयज आमी सगलीं चिंचोणकारां मागता. आनी आमी हे कांय पाद्री भाव जे हेच फिरगोंचेंत आमी आसा, आमची सगल्यांची मागणी देवा जायते आपुणी दी ह्या गांवांत. आनी आमी पाद्री आमकांय तुज्या मोगांत राख सांबाळ आनी सगळे आमचे पोरजेक तेच भावार्थान आनी मोगान दवर. हे मागणी आमी कोत्ता आनी आमी मागता. हो सुनेक दिता आसतना न्हूच आमचें व्हडपण आमी पुरगुट्टा, पूण सगळ्यांक मागता तुमची मागणी आम्हा सगल्या पाद्री पासत. ह्या गांवचे पाद्री आमचे मोदेनान देवान तांकां सूख सुगीचें दिवंक. जे पाद्री चिंचोणचे गांव गांवांनी वावुरतात जायते आसात, आख्या संवसाराचे पडले आसात. देवान तांकां पवित्रायेन सांबाळूंक. आनी आमकां हे पाद्री आयज मिसाची भेटवणी कोत्ता तुमचे बरोबर. आमकांय देवाचो मोग आनी तुमचो मोग आसूंक, मोग पास आसूंक आनी एकामेकांताय मोगान एकचारान
देवाचें राज व्हड जावं म्हूण हे मिसांत मागुया. आमी बावार्थ उच्चारुया. सोतमंतान देवाक, सोर्पविदरा बापाक, स्वर्गा पृथ्वीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताजे एकलेच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यो गोरबी समावलो, अंकवा मरियेंतान जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताणें कूश सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदीं देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो, स्वर्गांत चडलो, सोर्पविरा देवपाच्या उजव्याक बसला, तुयेंतान जिव्यान मेल्ल्यांची मोसमी करूंक येतलो, सोतमंतान पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडी मागणी उबारता आसतना जेजूचे पवित्रायेन पाद्रींक माद्रींक विंचल्यान हेच पवित्रायेन देवान सगळे पाद्रींक माद्रींक सांबाळूंक ही थोडी मागणी बापाच्या हातांत आमी घालता. आमचे गोली फुडारी आपलो गोलीक वावड फुडें व्हरतना तांकां जायते कोश्ट आनी दूख सोंसचें पडटा. असल्या वेळार ते निराशी जायना जावंक पूण मागण्यांतल्यान बापाची गोटाय घेवन नेटान फुडें वचूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. आमचे फिरगोजीचे गोवली आमचो पादविकार फादर जो आंतून, पादकूर फादर स्टीफन आनी फादर जॉयसम, आमचो कोपेलांव फादर हिमोजिनस आमची सेवा करता. देवाच्या मोल्यांत ते वावुरतना सगळ्या वायटांतले पिडेंतले तांकां निवार आनी ओदिकूच नेटान आनी उर्बेन आमची फिरगोजींत तांणी वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बरो गोवली कसलोय आकांताचो वेळ येवं आपल्या शेल्यांक राखता आनी सांबाळटा. ह्या कोविड-19 पिडे वेळार आमच्या गोवल्यांनी आपल्या शेल्यांचो भावार्थ ओदीक गोट करूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. आमचेच मोदले आमचेच खातीर देवान विचून काडून मागलेले याद निघते. ते चुकता तेन्ना तांकां समजूंक आनी आमचो सहकार तांकां सदांच दिवंक जेजूचे गोबाय ते जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. भो मोगाळ बापा, ते विचून काडलेल्यांक आम्हा सगळे यादनिकांक तुज्या मोगान आनी पवित्रायेन राख आनी सांबाळ आनी ह्या तुज्या मोळ्यान जाय ती आपुणी फावो कर. तुजें राज चडूं वाडूं क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बेटोने वेळार गीत गावया. C18 पेज 36. C18. आमची मनं समर्पया आत्मिक कुंड तयार करतो
वांचून भेटूया क्रिस्ता रगत कोण दिता तुरक आमी आयतीं जावया. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर्पविदार देवपाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमची आनी आख्खी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुका भेटोवची देणी तुजे काकुतीन तूंच आमच्या हातांत घालताय. तुजे पदवेन ती बदलताय आनी आमचे सुवरणेचो संस्कार करून आमकां दिताय. तर प्रसन्न जावन आमच्या हातांतली ही देणी तूं मानून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे स्वावे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा, सोर पवितरा आनी सासणांच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई, जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलो की तुज्या पुताक आमचो सुरवणार करून धाडलोय. जें जेजू सभेन तुका मानताले तेंच आमचे सभेन तुका मानूंक, पातोक मात सोडून हेर सगल्यांक आमचे गोतीन जिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदामान तुज्या आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी ओगडायली. पूण तुज्या पुतान तुज्या आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भोगतां बरोबर सदोसान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हें रगत. पातकांचे बोगसणे मिरच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत ते वारवतले.
ए म्हज्या उगडासाक कुरात. भावार्थाचो गोड पोरगोटुया. सोन्याची सुवाणी बोकाता आणि कळसीतले पियेता तिथे पाठी तुही भवानी सो आणि तुझे मोर पोरगोटा. बापा, जेजूच्या मोन्नाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सलवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासना आनी जेजूची कुडीन रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बाग्यून बापा, फिलिप नेरी फेर्राव आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां निजी इश्टाकुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोळ चलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आकबार मारिये देवाची माये सांगाती भाग्यवन तुजे तिचो पोती भाग्यवन धर्मृता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाऱ्या चुकान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोर पविदार बापा, सोर वंदून आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनांक. आमेन. जेजूच्या मोळ्यान जायतीं पाद्रीपणांक मोठवाचपणांक देवान आपुणी फावो करूंक सगळे आमी जेजून शिकयल्ले मागणे बाराबर उच्चारुया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पळोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दये करून हे जिवितान सोस काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशान अंतरेकता. तूं आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय सगल्या आकांतांतली आमकां वाटाय. कित्याक रासवतकी पोतवे आनी मोहिमा तुची सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें ते दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकोठान सांबाळ. जो जियेताय राजवड चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सोलांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती
शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सुम्या म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. क्रिस्ताचे कुडीन रगत आमकां सासणांच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. कमनावाच्या वेळार गीत गामुया D13. D13. Jesu boriał gołnia, Jezu słaby boliał, sorgi tam tu było, suduk makailu. Jezu boriał gołnia, Jezu słaby sorgi tam tu było, suduk makailu. Bole ay pushili, tuka cukun pili, tudzie dajwa प्रार्थुया. मोगाळ बापा, तुवें सोसकारालो क्रिस्त प्रसाद आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं आमकां तारण मेळूं आनी तुज्या स्वताच्या उजवाडांत आमी तिरायेन जिवूं. हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. म्हज्या आपुरबायेच्या भावा मुलीनो, म्हज्या आपुरबायेच्या पादकुरांच्या नांवान आमच्या चिंचोणच्या सगळ्या पाद्री माद्री भयणांच्या नांवान सगळ्यांक तुमकां चिंचोणकारांक आमी उपकारी तुमकां बरें मागता की तुमचे उदेशी ही पवित्र सभा जेजूची आवय चोडटा वाडटा मोगान बावाडटान आनी कुरपेन आमी मागता जायती आपुणी हे चिंचोणची फिरगोचेन देवान धाडूं. आनी जे हांगा सगळे पाद्री शिंपडले आसात सगळे संवसार कोणशांनी तांकांय पोरमी दिता आसतना तांकांय बरें मागता. ताचे उदेशी देवाचें राज चडूं आनी वाडूं. बोश फेस्त सगल्यांक आमकां तुमकां आनी सगळ्या चिंचोणकारांक. सुरेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सोर पविदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात. क्रिस्ताच्या मोगान शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. शेवटाक गीत गावया F22 पेज 96. F22. Tuya vasan, tuya modan, tuya cortan, tuya luitan, tuya vim, tu capilgotuk, tu pipi pucina ladu, serves